एज ए MLA फ्रॉम मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सी फोर्ट शिवाजीचो म्हज्या मतदारसंघात त्या खातीर 2018-19 हांवें आर्किटेक्ट KD सादरेक घेवन संबंद ड्रॉविंग ह्या प्रोग्रामाचेर केलें. जेन्ना हें काम PWD कडेन आनी PWD जेन्ना निलेश कामगारा कडेन तेन्ना टुरिझम डिपार्टमेंटान तांकां लेटर केलें आनी तें काम टुरिझम डिपार्टमेंटा अंडर आशिल्ल्या कारणान हें काम आमी करता म्हणून निलेश कामगार PWD म्हणटा निलेश कामगारान आमची सगळ्यांची मिटींग घेवन हें काम टुरिझम डिपार्टमेंटान 2022-23 दिलें. हें काम दिल्या नंतर आनी जो ओरिजिनल आर्किटेक्ट सांगले आशिल्लो ताजें बील सेटल केलें की ना हांव नकळो. ताज्या जाग्यार तांणी नवो कन्स्ट्रक्शन आर्किटेक्ट हाडलो आनी त्या नंतर तांणी काम चालू केलें आनी त्या नंतर जो टुरिझम ऑल इंडिया लेवल आमकां जो फंड मेळटा तातूंतल्यान तांणी हें काम करपाचें ठरयलें. बरी गोश्ट आसा. म्हणजे मुख्यमंत्र्यान टुरिझम डिपार्टमेंटाचे टुरिझमाच्या मंत्र्यान एकठांय येवन हें डिसिजन घेतलें आनी ताजें टेंडरींग प्रोसेस आतां चालू आसा. जवळ 100 कोटीचो एस्टिमेट हो केल्लो आसा. तातूंत किल्लो आसा, विविध गोश्टी तातूंत सांगिल्ल्यो आसा. त्या शिवाय छत्रपती शिवाजी महाराजा विशींची सगळ्या ह्याची म्हायती आसा. म्युझियम म्हणून ही गोश्ट त्या वेळार हातांत घेतली ती परत तातूंत आसा म्हूण आयकलां आनी ताजें टेंडरींग प्रोसेस चालू जाले नंतर आनी कंप्लीट जाले नंतर ताका वर्क ऑर्डर दिली गेली म्हणजे आनी वर्क ऑर्डर दिले नंतर हें काम चालू जालें. म्हाका खबर आसा सध्या काही ठिकाणी हो जो किल्लो आसा तो किल्लो आमची माजी मुख्यमंत्री गोंयची शशिकलाताई काकोडकर हिणें हेजें व्हडलें काम त्या वेळार केल्लें. तिका सलाम करता आनी हें काम आमकां बेगिनात बेगीन कंप्लीट करपाक जाय आनी तेंय बी 2027च्या पयलीं जर जालें आसत जाल्यार तुमकां सांगत तो प्रयत्न म्हजो आसतलो आनी टुरिझम डिपार्टमेंटाचे आनी मिनिस्टरांचे म्हाका करचें. तो पूर्ण मोडून नवो बांदतले काय कंप्लीट नवो 100 कोटी जेन्ना आमी मोडटा तेन्ना कंप्लीट तो करचो. दुसरो हे जे प्रोजेक्ट आसा पळय सगळे हांव अमकें अशें म्हणटा ज्या प्रोजेक्टांक 50 वर्सां वयर जाल्या आनी जाका डोंगर माथ्यार किंवा डोंगराच्या कपारीर किंवा समुद्राच्या सायडीन नदीच्या सायडीन जे प्रोजेक्टां 50 वर्सां वयर जाल्या त्या प्रोजेक्टां प्रॉब्लेम्स आसा. कारण हे प्रोजेक्ट आतां वीक जाल्या आनी त्या खातीर सगळो मोडून तो प्रोजेक्ट नवो तयार करप हेंच खरें आसा. नाजाल्यार परत घरां जावंक शकता. त्या खातीर तो हें गरज आसतना सगळो जो बोर्ड आसा कंप्लीट नवें करप हें म्हत्वाचें. पयलीं नॅशनल हायवेचें काम चालू जालें. सद्या नॅशनल हायवेचे कामाची वर्क ऑर्डर ह्या दिसांत दिल्ली गेली वतली आनी पुणेच्यान सकाळची टू ओल्ड गोवा हें काम जवळ जवळ 2027 पर्यंत कंप्लीट करतले अशें कालूच माननीय मंत्री नितीनजी गडकरी